बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 140 आणि 65 वोळ. Psalm 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तान काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. वैमगचनो सुमी आमचे सुवे सदांच तो लागींच आसा. बो पवित्र सक्रामेंतान तो आमचे खातीर हजार जाता. ताका आमी मान आनी महिमा दिवया. दिंबी घालया. गावया आमी आराधनाचें गीत A20 पेज 30. मान आनी महिमा. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो. देपोन तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो. पातक मातयेक सांडू मनीस जावन जियेलो. पुण्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भक्त्याक सदांच दिलो. मान आनी महिमा. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. निमाण्या त्या जेवणा मोगा मंदामेन दिलो. सेवेन जिवी जरो पाय शिसांचे धुले. उंडो वायन मास रगत कर तुझे कुडीन बदल्लो. म्हज्या उगडा सकरात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका. आराधन तुका सोम्या. आराधन तुका. आराधन तुका सोम्या. महिमा तुका. महिमा तुका सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. मान तुका. महिमा तुका. आराधन तुका. ससनाच्या ससनान आता आणि सदा सर्वदा तू देवा सुदेवराय सुराय त्वमसु सुमे सर्वोन्न. ओ मान आनी महिमा तुका.
सदांकाळ पावो. हालेलुया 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 हालेलुया. होय आमचो समय सदांच आमचे सवय आसा. भोव प्रत्येक तरार आमच्या कश्टांत संकश्टांत आमकां मेळोंक तो येता. आज आमी आयकता आयच्या आयच्या किर्तनांत श्लोकांत शद्राक मेशाक अबेदनेगो तेगांनी उज्याच्या आकट्यांत सयत देवाची स्तुती केली. आनी अशें स्तुती करतना देव तांकां मेळोंक आयलो. ते एक जण न्हय बगार देवान ताच्या दुताकच थंयसर धाडलें. हांसांचे सवय मेळोन आमी आज आमची परिस्थिती कितेंय जावं स्वामी आमचे सवय आसा आमकां लागींच आसा म्हूण वळखून आनी तसो मोग करतल्यांक स्तुती करतल्यांक सदांच तो मेळटा म्हूण पातयेवन ताची स्तुती आमी करया. आमची जाप जावं भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुझे महिमेवंत आनी पवित्र नांव. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या पवित्र महिमेच्या मंदिरांत. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राज्याच्या सिंहासनार. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबां वयल्या सिंहासनार थावन. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबां वयल्या सिंहासनार थावन सागोराचेर नदर घालून आसलेल्या. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं आकाश मंडळांत. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. आमकां केल्ल्या हर एक उपकारां आमकां मेळोंक आयिल्ल्या समयाक हर एका वेळार हर एका घडये ताच्या सरपण आमी भोगिल्ल्या आसाची स्तुती करून ताका महिमा दिवन मान दिवन आमी गावया. तूं पवित्र देव इस्रायल कडच्या स्तुती सिंहासनार बसका घेवन सो देव. गावया आमी गीत B56 पेज 65. तळे पटोवन संतोषान. पवित्र देव तू पवित्र देव. तू पवित्र देव तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार बसती करसो देव तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार बसती करसो देव तू पवित्र देव. तू पवित्र देव तू पवित्र देव. तू पवित्र देव तू पवित्र देव. हालेलुया होसाना. हालेलुया हालेलुया होसाना. हालेलुया. तळी बिडोवन निरंतर देवा पवित्र देव वळतो देव जाल्यार आमकां मेळचो देव. आमचे सवय आसचो देव. पावला सिलासाक बंदेन मेळोंक गेल्लो देव आमकां आमच्या हर एका घडये वेळा मेळचो देव. स्तुती करया. पावलाक आनी सिलासाक बंदेन ते सुटयले. पावलाक आनी सिलासाक बंदेन ते सुटयले. बंदेन स्तुती करताना सोडवून दिवन तूं आयलो. बंदेन स्तुती करताना सोडवून दिवन तूं आयलोय. शद्रक आनी मेशक उज्यांत ते राखले. शद्रक मेशक अबेदनेगो उज्यांत ते राखले. उज्या स्तुती करताना थंडवारे ते भरले. उज्या स्तुती करताना थंडवारे ते भरले. देवा आमकां सुटका दी. देवा आमकां सोडवून दी. देवा आमकां सुटका दी. देवा आमकां सोडवून दी. पवित्र देव तू पवित्र देव. सुटका सोडवून लाभून सो पवित्र देव. पवित्र देव तू पवित्र देव.
सुडका सोडवून लाभोचो पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव तू पवित्र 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 देव हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया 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 पवित्र आणि बहुवट्या देवाचो तरी आमची सवय सदां काळाची आमकां मेळोवंक येवची आमचे थंय आमचे लागींच आसच्या देवा आमकां आदार आनी कृपा दिल्ल्या चलोवन व्हेल्ल्या हरी एका घडये आनी वेळा आमच्या कश्टा संकश्टांत आमकां मेळोवंक आयिल्ल्या आमकां निवारलेल्या आमचें संरक्षण केल्लें आमकां बरें केल्लें आशिर्वादीत केल्ल्या देवा अर्गांत तुका उगडाप तुका भोवमान आनी वडवेक तुका ससनाच्या ससनाक हालेलुया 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 होय आमचो देव आमचे सवय आसा सदांच तो लागींच आसा हाच्या पयल्या वचपांत आमी वस्तू विशय नियाळटा निर्गमन ग्रंथ आमी काडल्यार 19वा स्वर मैसेक वा इस्रायल परचेक प्रत्येक तरान मैसे तांचो मुखेली देव तांकां एक व्हडा कुपांचेर देंवलोलो सिनाय पर्वतर आनी मैसे कडेन उलोवचो देव तांकां मेळोवंक येता व्हड कुपाच्या रुपार आनी गडगड्याच्या आवाजान मैजेक तो जाप दिता आमी प्रत्येक तरान वाचता निर्गमन ग्रंथ वस्वर 19:18-20 वळ सगळो सिनाय पर्वत दुवरतालो कित्याक सर्वेस्पर ताचेर उज्या रुपार देंवल्लो दुवर एक आकट्यांतल्या दुरा बरी वयर सरतालो आनी सगळो पर्वत सारकोच हाल्लो कोंबाचो नाद व्हड जायत आयलो मैजे देवा कडेन उलयतालो आनी देव गडगड्याच्या आवाजान ताका जाप दितालो सर्वेस्पर सिनाय पर्वताच्या शिखराचेर देंवलो आनी मैजेक शिखराचेर येवंक ताणें सांगलें मैजे वयर चडलो पळया देव कशें आमकां मेळोवंक येता पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयल्यार आमचो देव आमी एकदाळाय म्हणटा आ गॉड इज ए रिव्हिलिंग गॉड तो ताकाच परगड करता उगडापे करता ताच्या परजेक जशें इस्रायल परजे ताणें केलें वेळा वेळाक तांच्या गरजे आकांतान तांकां पावलो तशेंच देव आमचे थंय करता आज आमकां मेळोवंक येता विविध तरांनी He communicates with us. He reaches out. पुनास आमी ताका पळय जाय तो आमकां मेळोवंक येता आसतना तो आमकां आमची भेट करूंक येता आसतना आमी मागचें आमी दोळ्या आमी म्हणटा प्रेयर इज ए रेस्पॉन्स टू गॉड रिचींग आउट टू अस मागणें आमची एक जबाब जावन आसा ह्या देवाक तो आमकां मेळोवंक येतना भेट करूंक येता आसतना ताका मेळचें पळोवचें जावन आसा आमचें मागणें मोगाळ भावा आनी भयणी देखून आज आमची परिस्थिती कितेंय जावं आमकां देव हर एका वेळा प्रत्येक जण आमच्या कश्टान परिस्थितीन मेळोवंक येता तर आमी ताका जाप दिवया मागणें करया
इकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दांपया बो पवित्र सक्रामेंताचेर आमची दिश्ट आमी घालया आमकां मेळोंक आयिल्लो देव आज ह्या उंड्या रुपार आसो सक्रामेंतान न्हय ह्या उंड्या रुपार मातनी आमचे सगळ्यांच लागींच आसो आज आमच्या परिस्थितीन तो आसा आमी ताका पळोवंक जाय आमी ताकाय आपडूंक जाय आसो आमकां मेळटना ताका पळोवन ताचेर पातयेवन ताची कृपा आमी घेवंक जाय तरी हें कंतार गायतना तेंच आमी करया प्रार्थना कर ए मनशा प्रार्थना कर E70 पेज 149 प्रार्थना कर ये मनुष्य प्रार्थना कर ये मनुष्य प्रार्थना केल्यार सुळका सोडवून मेळटा संतोष समाधान लाभता प्रार्थना कर ये मनुष्य प्रार्थना कर ये मनुष्य प्रार्थना केल्यार सुळका सोडवून मेळटा संतोष समाधान लाभता दुकान गळून रुदान कर दिंबीर पडून प्रार्थना कर सोमी जेजू मागणे आयकता दुकान गळून रुदान कर दिंबीर पडून प्रार्थना कर सोमी जेजू मागणे आयकता दुकान तुझी पुसून काढता हाताक धरून सांभाळ व्हरता दुकान तुझी पुसून काढता हाताक धरून सांभाळ व्हरता वय मागणे कर मागणे आमी जावन आसा आमची जाप आमी देवाक तो मेळोवंक येता दिवंच हरी एका घडये आनी हरी एका वेळा भोव प्रत्येक तरान असकसली अडखळ आसा जाल्यार सगळी ताका दिवन मागणे कर जावं पुरो तुजें पाताक तुका दोस्सा कसली अस्कत काय उणेपण आसा म्हूण तुका भोगता सगळें दी जर तर तुवें भोगसूंक आसा भोगसून मागणे कर तें पाताक देवाक दिवन ताची काकूळ तूं मागोवन मागणे कर समी आयकता तो लागींच आसा तो तुका आपडटा तो तुका आशिर्वादीत करता तो तुका उबारता तुझे मागणे तो आयकता पाताक सांडून मागणे तूं सलय भोगसून सदा मागणे तूं सलय पाताक सांडून मागणे तूं सलय भोगसून सदा मागणे तूं सलय पातयेवन सदा मागणे तूं सलय मागले मेळटा पर्यंत तूं सलय पातयेवन सदा मागणे तूं सलय मागले मेळटा पर्यंत तूं सलय दुकान गळून रुदान कर दिंबीर पडून प्रार्थना कर सोमी जेजू मागणे आयकता दुकान गळून रुदान कर दिंबीर पडून प्रार्थना कर सोमी जेजू मागणे आयकता दुकान तुझी पुसून काढता हाताक धरून सांभाळ व्हरता दुकान तुझी पुसून काढता हाताक धरून सांभाळ व्हरता प्रार्थना कर ये मनुष्य प्रार्थना कर ये मनुष्य प्रार्थना केल्यार सुळका सोडवून मेळटा संतोष समाधान लाभता प्रार्थना केल्यार सुळका सोडवून मेळटा
संतोष समाधान लाभता वय मागणे करूंक भिये नाका म्हणटा साम पाद्रे पियो वय आमी मागयास समय आमकां मेळोंक आयला आमची भेट करूंक आयला तो आमचे लागींच आसा आमचे सवयंस आसा आमचे मागणे तो आयकता वय कश्टल्ल्यान व्हडल्यान उलो मारलो म्हणटा देवाचें उतर आपणाक उलो मारतल्या काळजांत तावन उलो मारतल्या तो साप दिता देखून ताच्या नांवान जेजूच्या नांवान आमी मागया जेजून म्हणा म्हज्या नांवें कितेंय तुमी मागल्यार हांव तुमकां दितां म्हज्या नांवें कितेंय तुमी मागल्यार बाप खंडीत तुमकां दितलो आज साहित्य तेंपात हांव तूं मागोन आसाय तुका मेळोना निराश वा तुका सलवल्ले बरी बगता पूण भिये नाका समय आयकता तुझे मागणे ताणें आयकलां ताचे मुखारच आसा सदांच ताच्या दोळ्या मुखार आसा आज तुका समर्पण कर तुज्या कुटुंबाक समर्पण कर मोगाच्या सगळो संवसार आमी भेटोवया विविध राष्ट्र खंय झुजां झगडीं आसात पयस वचो म्हणून जेजूच्या नांवान आमी मागया आमचो देश आमचो गांव आज आनी आमचे कडेन मागणें विचारलां जांकां आमी मागता म्हूण बसायिल्ले आसा तांकां ह्या घडये समर्पण करया ते सुमयाच्या नांवान आमी मागया एका मनान काळजान आमी मागया जेजून म्हणा तुमी दोगांनी एका मनान मागल्यार हांव तुमकां दितां तुमी मागिल्लें दिता म्हणा कळनासतना मागा धैर्य सुखय नासतना मागा म्हणा सुमयान मागया आमी सुमयेची काकुळट ताची कृपा आमकां सुमय सांग लाभो त्या मोगान ताचे काकुळटीन कृपेन आमी बरीं जावं जाय आशिल्ली भलायकी कुडीची मतीची आत्म्याची आनी आमच्यो रिये गरजो संपत्ती प्रोविजन ऑल ब्लेसिंग्स सुमया थंय आसात सगळे आमकां लाभतात मागया आमी बावडटान जेजूच्या नांवान तूं मागणें कर जेजूक पातयेवन सदां मागणें कर जेजूच्या नांवान तूं मागणें कर जेजूक पातयेवन सदां मागणें कर जेजूची काकुळट मेळच्याक मागणें कर कळान आसा सदांच तूं मागणें कर जेजूची काकुळट मेळच्याक मागणें कर कळान आसा सदांच तूं मागणें कर दुखां गळोवन रुदान कर दिंबयेर पडोन प्रार्थना कर सुमी जेजू मागणें आयकता दुखां गळोवन रुदान कर दिंबयेर पडोन प्रार्थना कर सुमी जेजू मागणें आयकता दुखां तुजी पुसून काडता हाताक धरून सांबाळ व्हरता दुखां तुजी पुसून काडता हाताक धरून सांबाळ व्हरता प्रार्थना कर ये मनशा प्रार्थना कर ये मनशा प्रार्थना केल्यार सुडका सोडवून मेळटा संतोष संतोष समाधान लाभता प्रार्थना केल्यार सुडका सोडवून मेळटा संतोष समाधान लाभता हालेलुया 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 स्तुती कर मागया सर आमची गरज सुमी आशीर्वादित कर आज आमी भेटोवंक रिये गरज सुमी आमकां आशीर्वादित कर तुज्या नांवान तूं आमकां मेळोवंक आयला आमचे लागींच आसाय सदांच कवलो मारतना तूं आमकां आयकता आज जेजूच्या नांवान आमचे सर गरजांचेर बेसांव सर तरेच्या बांदपास बंदर येतावन वा आमकां वायट येतावन निवार राख आनी सांबाळ आमकां जाय आशिल्ली कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी आमचे कुटुंब आमच्या मोगाच्यांक आशीर्वादित सगळो संसार विविध राष्ट्र शांती समाधान आसा आमचे थंय सुमे आमच्या गांवांत खरी एक संकश्ट येतावन वायट येतावन आमी सुटोवन पय सुमया तुका चड आनी चड आमी वळखोंक
तुझे ते आमी आसोंक मागणे करूंक एकवटांची आमकां फावो कर. तूं आमची भेट करतना मेळटना तुका पळोवंक तुका आयकूंक सुमया आनी तुजे ते आमी सुरक्षीत शांती समाधानान जियोंक सदांच आमकां फावो कर. ब्लेस अस, हील अस, डिलिव्हर अस, सॅन्क्टिफाय अस लॉर्ड इन युअर नेम. हे मागणे हांव करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमची गरजो आमी आज बडयत आसतना समय आमकां मेळोवंक आयला, लागींच आसा. आमची मागणी तो आयकता आनी विविध गरजो हांगासर आयिल्ल्योय आमी भेटोवन दिवया. जल्मा दिवसाचें आचरण करची. बर्थडे क्रिस्टीन बोनवेटी, एड्रियल रिया पिरेरा बीशी रोड, सियोना डिसोजा बचपे. बर्थडे नैन्सी रोड्रिगस वामंजूर, ऑसवर्ल्ड डिसोजा अंबरनाथ. फर्स्ट बर्थडे दैविक मुंबई, सिल्विया कस्टेलिनो वलेन्सिया, शेरिल लॉरा डिसोजा पांगला. तशेंच क्रिस्टीन डेसा आनी सविता लविना डेसा राणीपुरा. काजराची एनिवर्सरी, 20th वेडिंग एनिवर्सरी गॉडफ्री अनिल एंड टीना डिसोजा कानेजार. अर्गांची तेसवा जेन देवाच्या काकुळतीक आनी कुरपे खातीर अर्गां दिता. मेलिश डिसोजा आनी कुटुंब कटील, स्टीवन ज्योति लोबो आंजेलोर, सेलीन नोरोना फॉर सेफ ट्रॅव्हल्स दुबय, एड्रियल नोरोना. तशें नांव आदिल खान टावन एड्रियल नोरोना आतां जल्ले खातीर अर्गां दिता. सुषमा फॉर द ब्लेसिंग ऑफ ए बेबी, फ्लोरिन रोड्रिगस इन्फेंट जीसस बळोक जेजूच्या मनाक बलतंगडी. देवदीन जाल्ल्यांचो आमी उडास करता. देवदीन क्रिस्टीन पिंटो मैंगलोर, बर्थडे रिमेम्ब्रन्स फिलोमेना फर्नांडीस, पिया सिक्वेरा. तशेंच लॉरेंस डिसोजा केल्मेट, ऑस्टिन लिस्टन डिसोजा फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी दुबय, रोजारियो फर्नांडीस, थॉमस पियात मस्करेनस, रेमंड जॉन सल्डाना, यूजिन विल्फ्रेड पिंटो गुरपूर कैकंबा, सिल्विया डिकोस्टा बुलगतल्या आत्म्या खातीर कुवेट टावन. 72nd बर्थडे रिमेम्ब्रन्स फ्रांसीस बरेटो. देवदीन जाल्ल्यांक ससनाचो विशय आमी मागतना आज प्रत्येक ते सवा हे परी आसात. फॉर सेफ डिलिव्हरी प्रवीण एंड जसिंता, ऑल्विन डिसोजा शिकिनाडका तांच्या चड ते सवां खातीर. गिल्बर्ट आनी सरिता मस्करेनस प्रत्येक ते सवां खातीर. गॅल्विन मस्करेनसच्या बऱ्या भलायके खातीर तशेंच शिकपा खातीर अलंगड टावन. जेनिवीव फर्नांडीस आनी कुटुंब गंगोळ्ळी टावन प्रत्येक ते साव बऱ्या भलायके खातीर. प्रशांत डेसा आनी कुटुंब तशेंच जसिंता क्रास्त आनी ऑल्विन डिसोजा शिकिनाडका टावन. सर तांच्या ते सवां खातीर प्रत्येक तरान जागो बऱ्या मोलाक विकून वेचे खातीर ते सवां स्वय आमची मागणी आनी सर ते सवां भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी जोन घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव क्लेमेंट लोबो, मागुंडी फिरगजेचो. 15 दिसां पयलें हांव इल्लेशें मूड अपसेट आसलो, इल्लेशें टेंशन आसलें. म्हाका एका व्यक्तीन फोन केलें, पूण हांव उलोवच्या स्थितीन नासलो. हांवें सांगलें हांव इल्लोसो टेंशनार आसा, आतां उलयना, मागीर उलयता म्हणलें. ओके, त्या व्यक्तीन फोन दवरलें. संजेर म्हाका मेसेज धाडली, हांव फाल्यां डिवायनाक वयता आसा म्हणून. हांवें चिंतलें म्हाका आपयता आसा, ह्या टेंशनार खंय वयचें म्हळें
हांव ते मेसेज इग्नोर केली आनी वगत रावलो. ओके म्हणून मेसेज घाली वगत रावलो. नेक्स्ट डे सॅटर्डे सुमार 12:30 वरार म्हाका एक फोन आयलें, तूं खंय आसाय म्हणून. हांवें सांगलें हांव म्हज्या शॉपांत आसा, ऑफिसांत आसा म्हणलें. हांवें चिंतलें तूं डिवायनांत आसाय म्हणून. तुज्या स्पेशल इंटेन्शना पासत तुज्या पासत मागलें थंय, कालें जालें तुका म्हणून. हांवें सांगलें म्हाका कांय जावना, हांव समा आसा, नॉर्मल आसा म्हणलें. नाही तूं हेरांच्या इंटेन्शना पासत पुरा मिसान दिताय आनी तुजें आज कालें जालें तुका, तुज्या इंटेन्शना पासत मागला थंय म्हणून. पूण थोड्या वेळा उपरांत हांवें ऑनलायन ओपन करून पळयलें, वय हांगा मिसाच्या वेळार मागिल्लें हांवें पळयलें. मागीर 4 वरां उपरांत ती हांगा कोण आयिल्लो तो व्यक्तीन म्हाका फोन केलें पाटी, डिवायनांतल्यान पाटी येवन. हांवें ताका फस्ट विचारलें, तुवें काल्याक म्हज्या इंटेन्शनाक मीस दिल्लें गे म्हणून. ताणें म्हाका जाप दिली, तुका डिवायन म्हळ्यार मोगाचें म्हणून म्हाका गुर्त आसा. हांवें एकल्यान भायर खंय म्हण वचून मागच्या की त्या डिवायनांत येवन तुजे पासत मीस दिवन मागल्यार सर्वां तुजे पासत मागतात, तुजे प्रॉब्लम सॉल्व जातात. त्या पासत हांवें थंय मीस दिलें आनी मागोवंक इंटेन्शन दिलें म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशेंच त्या व्यक्तीची जाप जावन आसली. आमी मंगळुरांत आसून डिवायन खंय आसा म्हणून आमकां गोतू नासलें. त्या डिवायनाक येवंक कारण जाल्लो तूं. त्या पासत देवाक हांव अर्गां पठयत आसा तशें म्हणून. त्याच एका हप्त्या उपरांत म्हजे काले प्रॉब्लम्स आसले, त्याच व्यक्ती मुखांतर ते सॉल्व जालें. देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू. जुवोचो वंजेल 15वा अध्याय 7वी वळ म्हणटा, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें तुमी कितेंय मागीर तुमकां तें मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हजें नांव स्वीडन डिसोजा म्हणून. हांव म्हजे हांगा मँगलोरतान कुलशेखर फिरगज दिता हांव आयला. हांव म्हजे जिने विशयन साक्षिवंक आयला. म्हणल्यार म्हजे जिनी फाटले मुस्ता हें जालें, हांव पियेतालो, मुस्ताडलें. मागीर लास्ट स्पिरीट ऑफ लास्ट वॉज ऑपरेटींग इन मी. ताजे उपरांत म्हाका मम्मीन हांगा आपोवन हाडलें की हांगा डिवायन रिट्रीट सेंटर. म्हाका अच्छे वीड थंय हांव ओडटालो. मम्मीन हांगा म्हाका डिवायन रिट्रीट सेंटराक हांगा आपोवन हाडलें. हांगा डिवायन रिट्रीट सेंटरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मस्त म्हज्या काळजाक लागलें. आमचे खातीर जिजून खाले केला, बोक्षिला ताणें कुडसार, ताच्या रागतान आमकां ताणें धुला. तो आमचो मुस्त म्हणल्यार मुस्त मोग करता. हें पुरा म्हज्या काळजाक लागतलें. त्या दीस तें आराधन ती जाल्ल्या मागीर रिट्रीटाक गेलें. मागीर हांव आज मुसोच आय हॅव नॉट टेकन एनी अल्कोहोल आयटम्स. तितलेंत न्ही, ताचे उपरांत स्पिरीट ऑफ लास्ट वॉज ऑपरेटींग इन मी. हांगा मँगलोरांत कन्वेन्शन आसलें एक. त्या कन्वेन्शनाक हांव येतालो. हांव पिंतुरा बोलोनची विडियोज ताचे उपरांत मुस्ताडलें. ती म्हाका देवान ती संपूर्ण म्हाका सुटका दिली आनी म्हाका मुस्त जिणेन मुस्त बरेपणान केली. ताचे पवित्र आत्म्यान भरला, म्हळ्यार ताचे प्रेझेन्सान भरला, ताचे मोगान भरला. म्हजे कुटुंब ताणें ब्लेस केला. आमकां एक प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसू, होगळाप जेसू, जय जय जेसू. हालेलुया. हांव ग्लॅडीस मतायच. हांव बॉम्बे सावन आयला. हांव पयलो सदां जेजू अर्गां दिता. होली स्पिरीट थँक्यू जीजस, थँक्यू अबा फादर, थँक्यू जीजस. म्हजे 5 वर्सां पयले हांव पडिल्लें आनी म्हजें फ्रॅक्चर जाल्लें हाताचे दोनी पण. आनी म्हाका 16 खिळे लायिल्ले आनी म्हाका हात वयर करूंक जायना तो लेफ्ट हँडाक. आनी हांव सदां जेजू कडेन हांव मागून रडटली की ते जेजू हांव एक हात वयर करूंक म्हाका लज दिसता, हांव एक हात वयर करूंक म्हाका जायना म्हणून. आनी हांव गेले तो वर्सा मार्चान हांगा रिट्रीटाक आयिल्लें आनी हांवें मस्त रडून मागलें हांवें. आनी म्हाका सांगिल्लें तुजे हात पुरा जॉयंट जाल्यात म्हणून. पण डॉक्टर म्हणलो ना, ते खिळे काडचे नाका म्हणून सांगलें म्हाका. मागीर हांगा रिट्रीट करून गेल्या उपरांत म्हजे एक कजन भयणीन सांगलें की ना, ते काण सोड, मागीर तुका कश्ट जातलें म्हणून सांगलें. ताज्या मागीर ती म्हजे धूव म्हणाले, ओके मम्मी आमी ऑपरेशन करया म्हणून. नाजाल्यार म्हज्या चुडान सांगलें नाका म्हणून. हांवें म्हळें ऑपरेशन करचे पयलें म्हाका आनीक पिडी रिट्रीटाक येवंक. आनी हांव हांगासर रिट्रीटाक आयली आनी देवा कडेन मस्त मागलें हांवें, देवा म्हजें ऑपरेशन बऱ्या भशेन जावं दी म्हणून.
आनी हांव हांगातून गेल्या उपरांत तक्षण म्हजें थंय 2 दिसान म्हजें ऑपरेशन केलें आनी म्हजी प्लेट काडली दोनी पण आनी आतां म्हाका हात वयर करूंक जाता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Hallelujah, Lord. Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Hallelujah, Jesus. hallelujah. बरी. आनी एक म्हजी सक्सा म्हाका 10 वर्सांच्यान मस्त हायपर एसिडिटी आसली. म्हाका गुळी खेल्या शिवाय खंयची वस्त म्हाका खावंक जायनासली. हांगासर गेल्या त्या वर्सा येवन म्हाका मनान लागलें की म्हाका जेजून म्हाका आपडल्या म्हणून. तरी पण हांवें म्हणलें हांव घरा गेल्या पण आनीक पटी येवन हांव साक्ष दिता म्हणून. आनी आतां म्हाका 1 वर्स जालें म्हाका खंयची गोळी एसिडिटीची खावची गरज ना. थँक यू जीजस. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बरें. देव आमकां जो बरी करता. गीत नंबर ये 49 ये 49. सौम्य तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटूच्या बलिदान स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन माना दयाळ बापोय तूं आमचो दी मोगा कुतीसो वेची शेळ्यांक राखसो जातू राखनो आमचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी सुम्या जेजूक मेळोवंक आयल्या. हेच्या वचपांत सुमी आमकां संदेश दिता तोच आमकां मेळोवंक येता. सदांच तो आमचे लागीं आसा. आमी ताका मागणें करून निरंतरी जागृत आसोन ताका मेळच्याक तो आमकां पावणी दिता. तर ती कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. एकडी भोर आमचे दोळे आमी धांपया. सुम्याक मेळच्याक आमची मनां आनी काळजां आयतें करया. आमची ल्हान व्हड पातकां वळखून सुम्या लागचें बगसणें आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत बगे सदांच हांव कुवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. बापा तुझ्या महिमे बसोत आनी मनशांच्या सोडवणे खातीर जेजू क्रिस्ताक तुवें परम आनी सासणीक याजनीक केलोय. आपल्या अमोली रक्तान ताणें तुका एक पवित्र परजा सोडून घेतल्या. ह्या तुज्या पुताचो उडास भक्तीपणी संभ्रमून ताच्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणाचो फळ आमकां मेळसो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. निर्गमन पुस्तकांतलें वचप. इजिप्तांतली भायर सरिल्ली इस्रायल प्रजा 3ऱ्या म्हयन्यान तेस्त दिसा सिनायच्या अरण्यांत येवन पावली.
रेफिदीमातावन भायर सरून सिनायच्या आरान्यान ती आयली आनी थंय तांणी पर्वता मुखार तंबू मारलो. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, हांव तुजे कडेन उलयतलों. तेन्ना लोकांन तें आयकून तांणी तुजेर सदांच विश्वास दवरचे खातीर हांव एका दाट कुपान तुजेशी येतलो. मैजेन लोकांची उतरां सर्वेस्पराक सांगली. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, लोकां लागीं वच आनी आज आनी फाल्यां तांकां शुद्ध कर. ती आपली मुस्तायकी दिवं आनी तिसऱ्या दिसाक तयार रावूं, कित्याक तिसऱ्या दिसा हांव प्रत्यक्ष जातलो. तिसऱ्या दिसा फांत्या परार गडगडो आनी जगळावणें जालें. एक दाट खूप पर्वताचेर आयलें आनी कोंबाचो व्हड आवाज आयकलो. तम्मांतलो सर लोक भियान तरतरलो. तेन्ना मैजेन लोकांक तम्मांतलो भायर हाडलो आनी तांकां सर्वेस्पराक मेळोवंक व्हेली. ती पर्वताच्या मुळांत उबी रावली. सगळो सिनाय पर्वत दुवरतलो, कित्याक सर्वेस्पर ताचेर उज्या रुपार देंवल्लो. दुवर एक आकट्यांतल्या दुवरा परी वयर सरतलो आनी सगळो पर्वत सरकोच हाल्लो. कोंबाचो नाद व्हड जायत आयिल्लो. मैजे देवा कडेन उलयतलो आनी देव गडगड्याच्या आवाजान ताका जाप दितलो. सर्वेस्पर सिनाय पर्वताच्या शिखराचेर देवलो आनी मैजेक शिखराचेर येवंक ताणें सांगलें. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तो सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजें महिमे बरीत पवित्र नांव. भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तो सर्वेस्परा तुज्या महिमेच्या पवित्र मंदिरान. भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राजवटकायेच्या पाठार बसलेल्या. भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबाचेर बसून पाताळी पर्यंत दिश्ट लायतल्या. भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आकाश मंडळेर निवास करतल्या. भोव मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गोटो लानाक तुवें उगडल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमया. उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले, तूं तांचे लागीं ओपारेनी कित्याक उलयताय? जेजून तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूट समजोवंक तुमकां फावो जाला, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन वमतसर दितले आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सयत कान व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं ओपारेनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचें तें सिद्ध जाता. इसायाचो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोवचें ना. दोळे सोन्न पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना, कारण हे परजेचें काळीज धाड्डें जालां. तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां धांपान. ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानांक आयकतें, तांचे मतींक समजतें. अशें म्हजे थंय ते पाटी परतते आनी हांव तांकां गूण करतों. पूण भागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकूंक सकत आसलेले तुमचे कान. सदस हांव तुमकां सांगतां, सबार प्रवादी आनी बागेवोन तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्लें,
पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्लें पूण तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतर हे वकने तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या दोनी वचपांनी आमकां बरो विशय देवाचो आनी आमचो संबंद असो आयकूंक मेळटा. पयले वचपांत आमी पळयलें देव इस्रायल प्रजेक वेळा वेळार उगडापें करता आनी आयच्या वचपांत निर्गमन ग्रंथ 19व्या वसुरांत एक दाट कुपांत तो देंवन येता. गडगड्या मुखांतर जाप दिता. सिनाय पर्वतार ताचें आजरपण जाता आसतना थंय दुवर आनी हें सगळें मयसे कडेन उलोवचें आनी तांणी लोकांनी ताका शुद्ध करीचे तांकांच सोमी येता आसतना म्हणून आमकां थंयसर आयकूंक मेळ्ळें. पळया तशेंच आयच्या वांजेलान आमचो देव आतां आमी पोरण्या तेस्तामेंतान नांव नव्या जेजू आयल्या उपरांत सगळ्यांनी देवा तें संबंद आसा करीत. पूण जेजू म्हणटा तुमकां दोळे आसोनी तुमकां पळोवंक जायना, कान आसोनी आयकना आनी दुसरें कितें आसा कानाक आयकना, काळीज तुमचें दाड्डें जालां म्हणटा. वय मोगाळ बाबा आनी मनीस बारबुडी आमचें थंय अशें जाता. आमी जागृतकाय करूंक ना तर आमकां जायत्यो संगती समजनात. प्रत्येक तरान सर्गींच्या राजाचे गुट संवसारी संगती म्हणी आमकां समजतात पूण देवाचे आमकां समजूं जाय तर आमी देवा कडेन मागी जाय पवित्र आत्म्या कडेन. आनी एक मागणें आमी सदांच करीचे, सुम्या म्हजे मोतीचे दोळे उक्ते कर, म्हज्या काळजाचे कान तूं उक्ते कर. ओपन दी आयज ऑफ माय मायंड and the ears of my heart. आनी तुका हांवें पळोवंक तूं येता आसतना म्हाका मेळटना भेट करता आसतना म्हजे लागीं आसतना तुका पळोवंक तुका आयकूंक आनी सर्गींच्या राजाचे गूट समजोवंक म्हाका फावो कर म्हणून आमी मागीचे. एक भुरग्या बरी ते दळा मात्र आमकां समजता ना तर जायना. तर ह्या बलिदानांत ती कृपा सुम्या कडेन आमी मागून घेवया. आमेन. गीत नंबर C3. Bundobain bapa dita amkas ge mon parata ketusko amso samarpitam disportova आज भेटयता. बोंडोजा कूड जेजूची वायना कास रक्ताची ताचे तय बदल जिनी आमची करच्याक सेवा सर लोकाची. म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें सांबून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयस बेजा दवाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा ह्या दैवीक बलये सवडास आमी समरपता तितलेय पवडी जेसून केल्लें आमचे सोडवणेचें काम आमचे सवय संपूर्णायक पावता. ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपण ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा
सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका सोडून घेतली देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच चाळ्यान आमी गायता Povit darbara so serves por tu Sargani samsar barla tuja vaibhava O sargi tuka jai jai Serves porace navieta taka jai O sargi tuka jai jai बापा कडसून पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडवून पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन स्मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेस्परी चेवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने सासणी कराराचे रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्या येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सुरवरची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुणरगत सेवतले आमी समेस सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केपेतमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लय हांव सौदव आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस सांग तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस संची दाय कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे ती सपती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मनोवल्यान विशेष कन सार नोळम सुगडणार सुजे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मरिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सुमी आमकां सदांच बेडता ताची कृपाय दिता जेजून शिकयल्ले मागणे आमी आतां सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं
तुझे रास समकय्यो तुझे कुशी सगा सता तशे संवसारांसा आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकांदी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयकुनिया जिवितां सोवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रभुशानत व्यक्तील्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावर्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां मेळोवंक येता आमचे सवय रावोंक देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतात ह्या शेळयेच्या जेवणांत आपयल्लींत सुभागी समयांत म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच भलायकी मेळटली. गीत नंबर D28. सुम्या मुझा देवा धनिया मुझा राया आशेव रावला सेवच्याक तुका घळाय करी नाका दादोस तूं कर म्हाका जिवो उंडो हांव सरकीसो सस्नीक जिवीत दिवसो जो कोण कूड म्हजी सेवता तो दादोशी जातलो सस्नाक जियेतलो. प्रार्थुया. दयाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या उडासाक भेटोवंक फरमायला ते यज्ञांत आमी वांटो घेतला ताचे बराबर आमा सुमय सांग खेरीतपणी तुज्या याजनिकांक तुका भेटयलेलें सासणीक देणे कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वता. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार सदा सर्वता. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. Alleluia, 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 alleluia. ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. आनी ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या राया. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी
आशिर्वादी आमकां बघेवन कृष्णाचे कृपेन देव आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.